सरकारान नवीन राजभवन बांदचे परस पयलीं लोकांक वेगवेगळ्या सामाजीक येवजण्यांचे दिवचे पयशे. नवे राजभवन खंय राज्यपालाक न्हय जाल्यार दिल्लींतल्यान येवपी फुडाऱ्यां खातीर, विजयाचो आरोप. गोंयच्या दर्यादेगेंचेर येवपी तेलांच्या गुळ्यांचो प्रश्न गंभीर, बेगीनूच करची पडटली उपाय येवजण, म्हणटा मंत्री रोहन खंवटे. म्हापशा कुचेले शेनवारा जाल्ल्या ॲक्सिडंटाच्या स्विफ्ट मोटारीचे पार्ट्साची जाली चोरी. टायर, स्टेफनी तशेंच सीडी प्लेयर चोरांनी केलो गायब. चार्जिंग स्टेशन पडला धूळ खायत, उपयोगा विणे, प्रशासन घालचें लक्ष, थळाव्यांची मागणी. 60 परस चड पिरायेचे ज्येश्ठ नागरिकांक गोंयच्या सगळ्या भलायकी केंद्रात दितले कोवीड-19 वाशीन बुस्टर डोस. हर घर दस्तक अभियाना वरवीं वाशिनाचो घेतले नियाळ. आनी चिंबलचो 4 रस्तो जाला मरणाचो सांपळो. येरादारीच्या सुरक्षे विशीं म्हत्वाची उपाय येवजण करूंक नाशिल्ल्यान अपघाताचें प्रमाण वाडलें. सरकारान लक्ष घालपाची गरज.